हे वेळार देवाचें उतर आयकूंक वेताना आमचें काळीज आमचें मन देवाच्या उतराचेर आसूं। हे वेळार आमचे दोळे बंद करून आमचे भितर जें कितें उणेपण आसा ताचो उगडास आमी करुया। जायते तरेचें उणेपण आसा, खुशाल ना, दूख आसा जिवितांत, जायते तरेची पिडा आसा। हे वेळार उगडास करुया। जायतीं भाव भयणां हे जाग्यार मागण्या घेतालीं कडेक आयज कसल्या कारणाक लागून पावूंक नात, तांचो हे वेळार आमी उगडास करुया। तांचे पासत आमी मागुया। हे देवाच्या उतरांतल्यान तांकां बरेपण फावो। अशीं आमचीं भुरगीं आसात, तांकांय देवाच्या हातांत आमी घालुया। आज पवित्र सभा जेजूच्या काळजाची खबर करता। जेजूचें काळीज दयालयेचें, मोगाळ, तुलोप सोंसणीकायेचो म्हणटा। आज तेंच काळीज आमचें जावंक ताच्या उतरांतल्यान आमकां जायतें बरेपण फावो जावंक देवाचो आदार आमी मागुया। आज तो जेजू म्हजें काळीज बदलतलो। आज ताच्या उतरा वरवीं म्हजें काळीज नवें जातलें। हो भावाट, हो बरवंसो आमचेच भितर आमी उत्पन्न करुया, कित्याक सगळें घडटा भावार्था वरवीं। जो कोण भावार्थान मागता ताका तें फावो जातलें म्हूण जेजून सांगलां। तर हे वेळार मागुया आमचें काळीज नवें जावं। आमच्या काळजांत भितर जायते तरेचें दूख आसा तें बदलूंक एक नवें जिवीत भितर सरोंक देवाचो आदार आमकां ह्या उतरांतल्यान फावो जावं म्हूण मागुया। हालेलुया, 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 हालेलुया। हालेलुया। कितें आयकलां देवाचें उतर? कितें सांगता जेजू? कितें सांगता जेजू? आज ल्हान जावंक आमकां उलो करता न्हू जेजू? ल्हानांतल्या ल्हानाक व्हड व्हड वस्तू कितें जातात? उक्त्यो जातात न्हू? ल्हानाच्या ल्हानाक व्हड व्हड वस्तू उक्त्यो जातात। जी कोण ल्हान काल्तिकायेची तांकांच देव कितें करता? वेचून काडटा न्हू? जेजूक ल्हान जालो, काल्तिकायेचो जालो, तुलोबायेचो जालो, ताका लागून ताका खंय उबारून व्हेलो म्हणटा पवित्र पुस्तक सांगता? स्वर्गार वयर ताका उबारून व्हेलो आनी सगळ्या पोरसाचे व्हर तें नांव कोणाक दिलें म्हणटा? व्हड नांव ताका दिलें, कित्याक तो ल्हान काल्तिकायेचो जालो देखून। वचानो एका गांवांत खंय एक कोंबो आसलो आनी तो कोंबो खंय सदांच सकाळच्या 6:30 वरांचेर साद घालतालो, व्हडल्यान साद घालतालो। आनी जेन्ना साद घाले उपरांत रोखडोच खंय सुर्या कितें जातालो? उदेतालो आनी हो व्हड खुशाल जातालो आनी म्हणटालो खंय पळय हांवें साद घातल्या उपरांत सुर्या कितें जाता? उदेता। आनी ताका खंय हे भाशेन सदांच करता करता ताका कितें आयलें? ताका व्हडपण आयलें। कित्याक हांव साद घाल्या उपरांत कितें जाता? सुर्या उदेता। आनी हे भाशेन चिंतताना ताणें एक दीस चिंतलें खंय आतां हांव सगळ्यांक कितें करतलो? दाखयतलो। म्हजें व्हडपण सगळ्यांक हांव दाखयतलो।
आणि ताणे चितले खंय आयजच्यान हांव साथ घालचो ना. आणि दुसऱ्या दिसा खंय कोंब्यान साथ घालूंक ना. आणि जेन्ना साथ घालूंक ना आणि मागीर सुर्या त्याच टायमार कितें जालो, उदेलो. सदांच्या भाशेन त्याच टायमार सुर्या उदेलो आणि हो कोंबो चितूंक पडलो. म्हजें गोर आतां कितें जालें, मोडलें. हांवें कितें चिंतलोलें, हांव साथ घाल्या उपरांत सुर्या कितें जाता, उदेता. आतां ताचें गोर मोडलें आनी तो म्हणोंक लागलो, देवान म्हाका वावर दिला तो हांवें करूंकूच जाय. सुर्या म्हजें धरलेलो ना. देवान जो म्हाका वावर दिला तो हांवें आनी तुवें करूंकूच जाय. कित्याक देवान हो वावर तुका दिला तो जावन आसा एक गिफ्ट मोगाच्यान. दॅट्स अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड. जे म्हाका देवान दिला तें देवाचो एक तुका कितें इनाम. आज तुजे लागीं सगळें आसा जाल्यार तें देवान तुका तुज्या वावरा वरवीं फावो केलां. जशें ते कोंब्याक गोर आयलें ते भाशेन आमी केन्ना चिंतचें न्हय, हांवें केलां, हांवें करूंक ना. तें सगळें कोणें केलां, देवान केलां. देवान तुका भलायकी दिल्या. आतां आमी शेतांत बी रोयतात न्हू, वाडयता कोण, देव वाडयता न्हू. देव वाडयता, ती जी माती आसा ती बरी सुफोळ कोत्ता तो देव कोत्ता न्हू. सुफोळ कोत्ता देव कोत्ता, पावस कोण धाडटा, देव धाडटा. सो हांवें तें म्हणोंक जायना हांवेनूच केलां म्हण. तातूंत देवाचो हात आसा. एके पेन्सिलेनूय तशेंच म्हणलें. थोडे ताणें राबरीक म्हणलें खंय, राबर म्हणल्यार जाणा न्हू कितें कोत्ता, राबर पुसता न्हू कितें मिस्टेक केल्या पेन्सिलेक न्हू. ताणें राबरीक म्हणलें खंय, हांव काय बरें चितारता, काय बरें बरयता, आनी तूं फकत कितें कोत्ता, पुसता. आनी अशी खंय पेन्सिल आपलेंच ते राबरीक सांगूंक लागलें व्हडलें व्हडलें. एक दीस पेन्सिलाचो पॉयंट जो आसा तो कितें जालो, मोडलो. आतां पेन्सिली मोडले म्हणटरी शापून करूंक ताका दुसरो मनीस जाय न्हू, नाका. सो पेन्सिलेक शापून केली आनी पेन्सिलेक गोमोन आयलें की म्हाकाच दुसऱ्याचो आदार जाय, म्हाका दुसऱ्याचो आदार जाय. तेच भाशेन हांवूय एक पेन्सिल जी देवाच्या हातींत आसा आनी देव म्हाजें जिवीत बरयता. हांवें म्हणोंक जायना हे सगळें जिवितांत जें कितें घडलां तें हांवेनूच केलां म्हणून. जावं तुका एक बरें जॉब आसा, जावं तुजे लागीं एक बरें घर आसा, जावं तुजे लागीं जायते तरेचे भागार जावं हो गाडी आसा, तो देवाक वाखाणूंक फावो, देवाक वाखाणूंक फावो. तेका लागून जेजून म्हणलें ल्हानाच्या ल्हानाक ह्यो सगळ्यो वस्तू कितें जाल्यात, उक्त्यो जाल्यात. तेका लागून सुरवातेक ल्हान आसलोल्यांक देवान कितें केल्यात, वयर उबारल्यात. सुरवातेक आमी पळयल्यार ल्हानांतल्या ल्हानाक जायत्या जाणांक देवान वयर उखल्लेले आसात. आनी आज पासून पयत पुस्तकांत तांची नांवां आमकां मेळटात. कसले जिवीत ते जियेले, ल्हानविकायेन जियेले, हालतिकायेन जियेले. आज देव आमचे लागीं तेंच मागता. आज ताच्या काळजाची आमी खबर करता आसतना
ताच्या काळजांक जायती तरेची दयालय असली. खालतो तो असलो आसूंक ना. तर आज देव आमकां तेच उलो कोत्ता. आमचेय काळीज कितें आसूंक जाय? दयाल काळज. दयाल काळजाचे आमी जावंक जाय. आमी चूक केल्ली आसतना पासून आमी कितें कोताय? आ आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखयता न्हू, दाखयना? दाखयता, पूण आमी चिंतलोले जाल्यार ते चुकीक वरवीं आयज म्हजे भितर कितें आयलां? हांवें जी चूक केल्ली ताका लागून हांव कितें तरी शिकोंक पावला. हांव कितें तरी बरें करूंक पावला. एक पिक्चर हांवें पळयलें, थंयसर पेद्रू आसा, भाग्योन पेद्रू आसा, आनी तो कोंबो जो पेद्रूचे पातक दाखोवन दिल्ले सगल्या हुजीर, तो पेद्रू कोंब्याक म्हणटा, अरे तुजे वरवीं आख्ख्या संवसारान म्हजें पातक कितें केलें? उचारलें. तुवें साथ घातलो आनी सगल्यांक म्हजें पातक कितें कोलें? दाखोवन दिलें. तूं बरो न्हूय, तूं वायट, हे भाशेन थंयसर बरयलोलें आसा. आनी तो उपरांत कोंबो ताका हे भाशेन म्हणटा, जे दिसाक हांवें तुका तुजी चूक दाखयली देखून तूं एक बऱ्या रस्त्यार पावलो. जरी तर तेच तर चूक हांवें त्या मनशाक दाखयल्ली. ते मनीस म्हळ्यार कोण? आनीक कोण आसलो जो जेजूक भायर येता तो? जुदास. ताची चूक तर हांवें त्या दिसा ताका वळखोन दिल्ली जाल्यार तो घोडार मरचो नासलो. तो घोडार मरचो नासलो. तो जेजूसोशी येतालोच आनी कितें कोत्तालोच? आपले पातक रोडटा आसलो. आनी त्या वेळार थंयसर सकयल आनी एक कॅप्शन बरयलां की पेद्रू भोव दुखी जालो. ताच्या जबाबाक तो भोव दुखी जालो. कित्याक? ताणें खऱ्यानूच बरो जबाब दिलो न्हू कोंब्यान नाका. आज ताचे वरवीं ताचें जिवीत बदललें. जेजूक तो चिटकोंक पावलो. आयज आमच्याय जिवितांत हे भाशेन जायते फावटी कोणूय तो आमचे चुकी दाखोवन दिता तेन्ना आमी ताचेर कितें कोत्ता? कितें कोत्ता आमी? त्या मनशाचे आमी भोव रागार जाता न्हू, जायना? जाता. पूण ते चुकी वरवीं आमकां कितें तरी बरेंपण मेवतलें म्हण आमी चिंतिना. आमी संवसारांत जियेतना सगलीं पातकी मोगाच्या न्हू. आमी सगलीं सात बोग कशी जियोवंक देव आमकां आपयता. आमी सगलीं पातकी, पूण आमी कितें कोत्ता? जिवितांत बरें करूंक वावुरता न्हू. तेका लागोन मेल म्हणटरी शिमतरीक आमकां पुरताना फादर कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? कितें म्हणटा फादर? सोम्या जेजू, हो मनीस ह्या संवसाराक आसतना बरें जिवीत जिवंक वावुरला. ताका लागोन तरी ताका हूंय व्हर, स्वर्गार व्हर. बरें जिवीत जिवंक वावुरला. आमी सगलीं वावुरता. आमकां भावाट ना म्हूण ह्या कपेलांक आमी येवंक ना. आमकां भावाट आसा. आज देव म्हाका जरूर कितें तरी नवें दितलो, पेकयतलो, पेकोवणी दितलो, घोटाय दितलो, बळ दितलो म्हणून ह्या जाग्यार आमी आयल्या न्हू. येवंक ना? बेश्टी येयले आमी ना. आमचें चिंतप आसा न्हू. आमकां कितें तरी देव आज दितलो, देण्यांनी भरतलो. जायत्या जाणांक हो दीस फावो जावंक ना मोगाच्यान. जायत्या जाणांक हो दीस फावो जावंक ना, पूण आमकां फावो केला देवान. तर दर एक घोडयेक आमी देवाक दिनवासूंक जाय, वाखाणूंक जाय. आमी वाखाणटोल्या वाखाणटाय, उठोल म्हणटी वाखाणटाय.
ना विसरताय न्हू विसरनाय कोणी विसरतात सगले पाटी उगडा सुन्ना आमकां तर आयज देव आमकां तेच करूंक आपयता आमकां ल्हान जावपाक आपयता आमकां दुसरी सुमतीन वाचल्यार मेळटा दुसरी सुमत काड एट 17 हालेलुया आमच्याच बोळान आणि आमच्याच बावल्याचे शोकतेन ही वडवीक आमी जोडल्या अशें तुमच्या मनात चिंतू नाका कितें म्हणटा देवाचें उतर आमचेच बोडाचेर आणि आमचेच वडविकेचेर कितें करिनाकान पातया नाकान मुखार वाच सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो उगडास दवरात ताणेंच तुमकां बोळ दिला आनी ही वडवीक जिखून दिली अशें तुमच्या पुर्वसां कडेन सोपूत दिवन ताणें केल्लो करार तेदना तशी आयज तो तीर आसा कितें म्हणटा देवाचें उतर आ कितें करात म्हणटा देवाचो उगडास करात कितें म्हणून ताणें आमकां बळ आनी शक्ती दिल्या ताणें आमकां खंयसर सोडयल्यान आतां दुसरी समज म्हणल्यार आदल्या कराराचें सुमतीच्या श्रापांतली सोडयल्यात तशेंच आमकां ते इजिप्तांतली तांकां गुलामपणान आसली तातूंतली तांकां कितें केल्ली भायर काडलोली हे सगळे बरेपण जे आमकां आयज फावो जाला ते देवातान इला तेका लागून आमी चिंतूंक फावो ना की हे सगळे म्हज्या बळा वरवीं आयला म्हणून म्हजे शक्ते वरवीं हे म्हज्या जिवितांत घडला म्हूण हांवें चिंतूंक फावो ना कित्याक पवित्र पुस्तकूच सांगता देवाचो उगडास कर देवाच्या शक्तेचो उगडास कर आतां आदी फोनाचेर उलयता जाल्यार तुमच्या हेजे जनरेशनाचें उलयता तुम फोनाचेर उलयताली आ तुमच्या घरकारा कडेन जावं कोणाक फोनाचेर उलयताली फोन आहले तुमचे बारो आ आसूंक ना न्हू आतां आहाय न्हू आतां तुगे भायर चेडो आसा जाल्यार चेडूं आसा जाल्यार तूं उलयनाय फोनाचेर जी पयलीं आदी जनरेशनाचें उलयता हांव तुमचे लायन तेन्ना फोन आसूं ना पूण आतां आसा न्हू आतां टापकून उलोवपा मेळटा न्हू आ सो फास्ट जाला न्हू आतां सगळें आदी मेळो नासलें न्हू मेळो नासलें तर तांकांय तेच भाशेन थंयसर गुलामपणान आसली तांकां थंयसर कांयच आसूंक ना सदांच ती तांकां कितें करताली मार घालताली तरेकवार पिडापीड दिताली जाय ते तरेचें सोंसचें पडटालें पूण जेन्ना परजा आतां गुलामपणांतली सोडून आयल्या परजेन पयलेंच तांचे लागीं कितें मागलें देवा लागीं कितें जाय म्हूण आपल्याक आ तूं सदांच आमकां कितें दिता माना दिता आमकां तो खाऊन खाऊन आतां कितें जाला बेजार इला आतां म्हाका कितें दी म्हणटाय ती मास दी म्हणटाय म्हाका कितें दी खाऊंक मास दी आमच्यांनी जायना पूण आयज आमकां सगळ्या सोंपेपण ना तरी आसतना आमी देवाक वेळ दिता ना सगळें सोंपेपण जाला तरी आसतना आमी देवाक वेळ दिवंक पावना
वाचताय पयत पुस्तक वाचतात आम्ही आज पयत पुस्तक मोबायलार पासून आसा सोपेपण आसा तरी आसतना आमकां वाचूंक नाका एक तरी चॅप्टर वाचलो जाल्यार आमच्यांनी वर्साक आखो बायबल वाचून जाता खंय वाच्यान आज सगळें सोपेपण जाला पण आमी हे सोपेपण उजार करूंक सोदिना जाकोब कार्ड 4:4-6 हालेलुया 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 4:6 तरी तो अदीक उदारपणान आपली दयालाय आमकां भोगूंक दिता ह्या पासत पवित्र पुस्तक सांगता देव गोरविश्टांक झोळटा आनी खालत्यांक आपली दयालाय भोगूंक दिता कितें म्हणटा देव गोरविश्टांक कितें करता चोळटा आनी ल्हानविकांक कितें करता आपल्या धोयालायेन तो भरता गोरविश्टाक आनी देवाक पळोना मोगाच्यान जरी तर आमचे भितर गर्व आसा जाल्यार तें देवाक बरी चलोना आमी मोत्ताना कितें तरी घेवन गेले पूण मेले उपरांत थोडेशें कितें तरी आमी काशवांक घालता न्हू घालिना पयर मगे बायलेन फर्स्ट टाइम चोयली कोणा मोडना गेल्लो घडयेन ताचे कितें घातला सगळें घायला एक साडी आनी एक कापड आनी कितें कितें तरी घातला ताचे आतां तें फोंडांक घालपाचें मेल्या उपरांत कोणाक घालपाक चान्स आहा मनीस मेलो मोठे गेलो न्हू जरी तर आमी हे संवसारांत आसतना त्या मनशाक पयलो पावलेलो जाल्यार कितें जावपाचें बरें जावपाचें थंय खुशाल आसपाची मेल म्हणटरी कितें जाताय आमी सगळें घेवन वयता हांव वचोना सगळें घेवन वयता हांव एक बरेशे फुलांचो कितें कोण व्हडलो तुरो घेवन फुलांचे बरे एक करतात आमी आनी वयतात घेवन पूण मोरची आदी ताका बाबड्या गरज आसली कोणेच ताका आदार दिवंक हे गोपेलांतूय जायतीं भाव भयणां येतालीं आतां दिश्टी पडना थोडीं आमचो एकलो भाव आसा कोण तो वळखतात भाव म्हणल्यार जॉन जॉनू देना न्हू तो येतालो न्हू हिंगा कितले जाण खबरेक गेल्या ताच्या थोडीं गेलीं आतां आसतलीं पूण म्हणटा हांव आमचे भोगलेक आसलो बाबडो केन्ना गेल्या म्हणटा तो उगडास येता जायते फावटी हांगासर वसोंक जाय आमी
खबर घेवंक जाय. फाल्यां आमकां कितें जावंक शकता, आमी घरा लागीं उरोंक शकता. त्या वेळार आमी चिंततले, अरे आमी सदां येताले, आमगे कोणो खबर येना. जाता न्हू, मनशाक जायना, चिंतप येता न्हू. आनी भोव करून तसल्या मनशाक ताचे लागीं खाटी वयलो उठोंक जायना, त्या मनशाक चड निराशीपण येता. आमकां मातशें कितें जाल्यार निराशीपण येता मोगाचें. सो तेका कितू येता आसतलें. तर ताचे पासत मागात. मागण्याचो आदार ताका जाय. एक दीस जरूर तो हांगासर चलोन येतलो, हो आमचो भावार्थ. आयज आमी जिवितांत जियेतना तोंडा भाशेन शिकोंक जाय मोगाचें. तोंड आमी कितलें कातयलें जाल्यार कितें जाता, तोंड वाडटा. तें आपल्या वाडपाचें सोडटा. तें आपल्या जें देवान दिला तो वावर तें करीत रावता. थिंगाशें तोंड तुमी कितलें कातय, कितें जातोलें, आनकोडे परत येतोलें. बरोच पावस येयलो जाल्यार तोंड आपली मान बागयता मोगाच्यानो. बरोच पावस येयलो, तोंड कितें जाता, आपली मान बागयता. आनी परत पावस गेलो म्हणटरी कितें जाता, परत आसलो ते भाशेन जाता. पण ह्या तोंडा वरवीं आमी शिकोंक जाता आमच्या जिवितांत. बरेशे वादळ मोड आयल्यार पासून व्हडले व्हडले रूख मोडयता, पूण तोंड मोडो तुमी केन्ना आयकिलां? आयकिलां? व्हडल्या रुख्यान खंय एके वाले लागीं विचारलें, आगो तूं सदांच तुज्या शक्ती ना, तुका बोड ना, तुज्या जिवितांत तुका बोड ना, शक्ती ना, वाल तूं सदां चालता झोलता आनी बरी खुशाल आसा. तुका कांय वायट दिसोना गो? म्हाका वायट दिसता. येदो व्हडलो रूख पूण म्हाका येदेशें फळ जाता. येदो व्हडलो रूख पूण म्हाका येदेशें फळ जाता म्हूण हो वालेक सांगता. आनी वालेन ताका जबाब दिलो, खंय देवान म्हाका जो वार दिला तो हांव करीत आसा, ताका लागून हांव भोव खुशाल आसा. कोणे म्हाका कुडीक सोकोत ना, पूण वाडपाचें हांवें सोडूंक ना. वाडपाचें हांवें सोडूंक ना मोगाच्यानो. हाजे तोंडा वरवीं, हे वाले वरवीं आमी शिकोंक जाय. ताका लागून जेजू सदांच कितें सृश्टी वयर उलयतालो, कित्याक हे सृश्टीन जायतें भरलोलें आसा. देवाचें उतर जायतें भरलो आसा, देवाचें उतर हे सृश्टी भितर. सुकण्याक पळयलां तुमी? सुकणें येदेशें बारीक झाडाच्या एक खांद्याचेर पासून कितें करता, बसोन रावता न्हू. आम जाल्यार भितालीं, कित्याक आम मोण पडो भितालीं न्हू. पूण सुकणें कितें करता, आपल्या बोडाचेर इल्लोसो तरी वावाट दवरता. रूख मोडलें जाल्यार हांव म्हजे पाके उखलून कितें करतले, उडोन वेतले. पळयात म्हाज्या थोडोसो तरी आमी आमचेर कितें दवरूंक जाय, आमच्या बोडाचेर पातयेवंक जाय. ना मुको कांय जायना, मुको चलो जायना. सदांच बेजासाण मोगाच्यानो, सदांच एक भिरांत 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 जिवितांत कांय जायना मुकोडे. सुकण्या वरवीं आमी शिकोंक जाय. सुकणें कितें करता, उडोन वयता न्हू. ते आपल्या बोडाचेर पातयेता मोगाच्यान, थोडेशें तरी पातयेता.
तेक लागून जेजून म्हणला हांव दिता ती शक्ती परती जावन आसा जिवितान. कित्याक हांव एक पेन्सिल कशी देवाच्या हातीन पडलेली आसा. म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत आसा जाल्यार देव म्हाका कितें करतलो, चलयन वतलो. आज निराशीपण इला म्हणून तू सारखे सुस्मेतान कितें जाला, भागोन गेला. पूण जरी तर हांवें तेच जेजू म्हणटा तें कितें म्हणटा, तुजो भार कितें कर, काड आनी म्हजेर घाल. आनी पळय तुका कितली खुशालकाय मेळटा ती जिवितान. जायते तरेची खुशालकाय तूं अणभवूंक पावतले. आनी तुमी अणभवला, जायत्या जाणांनी अणभवला म्हाज्यान. इतलें सोंपें न्हय हे मार्गायेचेर जावं जिवितान जिवंक, सोंपें न्हय. पूण आमकां सोंपेपण देव करून दिता. आमी फुल्ली देवाचेर भावार्थ दवरूंक जाय. देवाचेर भावार्थ दवरता तेन्ना आमचे भितर जायतें बरेपण येता, जायतें ऑटोमॅटीक येता. जरी तर आमच्या जिवितान जेन्ना दूख येता तेन्ना खुशालकाय येता न्हू. ऑपोजीट आसोता न्हू कितें जाल्यार. दुखा ऑपोजीट कितें, सूख न्हू. सो दूख आहा थिंगा सूख आहा. आमगे आदले म्हणटाले न्हू, दूख आहा थिंगा सूख आहाच. जेन्ना जेजूय आहा आनी सायडीन कोण आसा, सैतानूच आसाच. जायते फावटी आमकां दिसता देवाचो वावर करतना आमकां जायते तरेचे कितें दोसता, वायट दोसता. देवाचो वावर कोत्ता कोत्ता आमकां कितें कोत्ता, सैतान तुका ओडटा. कित्याक ओडटा तो, कित्याक ओडटा दिसता? कित्याक देवसराक खबर आसा जेन्ना तूं देवाक चिटकोन रावता, that time you are more powerful. केन्ना देवसराको इसाराय तूं सायबीण माय कितू भितगा म्हण, कित्याक हितू भितगा म्हण. देवसा सायबीण मायक भिता कित्याक? तेजे बगले वाचों तो वचना. ते नांव गेल्यार रोजरी तो केली तो आनी तुजे मुखार रावपाचो ना. कित्याक रावपाना? जेन्ना मोगाच्या न्हू देवसारान देवाक चॅलेंज केली, देवाक चॅलेंज करपा जाता तेज्यान, पूण मनशाक चॅलेंज करपा जायना. कित्याक जायना? सायबीण माय चॅलेंज करपा जाय. सायबीण माय मनीस सैमान आसली न्हू आनी देव आत्म्या सैमान आसलो न्हू. तेन्ना देवसारान देवा वयर जावपाचें चिंतलें तेन्ना. पूण सायबीण माय मनशा सैमान रावोन ताणें कितें केलें, देवाक ती विश्वासी रावली. देवाच्या पुताक ताणें आपल्या कुसऱ्यांक सांबाळून दवरलो. पळयात कितली खालती जाली ती. एक्चुअली गोर विपा जाय आसले. कितें म्हणून? हांवें देवाच्या पुताक जल्म दिला म्हणटरी कितें जावपाक आसलें, गोर विपा जाय आसले. आयज म्हजो पूत कॅप्टन जाला बोटीचो. कितल्या आवयांक गोर विवंक ना, कितल्या पायक गोर विवंक ना. म्हजो पूत कॅप्टन जाला बोटीचो, म्हजो पूत पायलट जाला एरोप्लेनाचो, कितल्या जाणांक गोर विवंक ना. पूण सायबीण माय गोर येवंक जाय आसले. जो कोण देवसाराचे जोयत व्हरतलो तो म्हज्या कुसप्यांक जल्म घेतलो न्हू. ताका गोर विवपा जाय. गोर विल ते ना.
जेन्ना जुजेक स्वप्नाक देवदूत दिसती पडलो आणि देवदूतान ताका सांगले जुजे उठ आणि खूंय वचू दुसऱ्या शारांत वच आणि त्या वेळार आंकवार मारे एक जाप काढी ना तू आता आम्ही जाल्यार आमगे बायले म्हणो जाल्यार उठ गो या रात्यामध्ये बायल कित म्हणटाली जी तुका जाय जाल्यार तू वच तुका स्वप्नां दिसती पडपा देवाच्या पुताक तुय कुसव्यांक गेलो त्याच्या पुताक मुज कुसव्या मोठी देवदूतान कोणाक सांगो जाय आसले आ म्हाक सांगो जाय आसले तूक कितकोन दिसती पडो हे आयची जनरेशन उलयता आयज गो बायलांमध्ये ही भाशेन जिवीत आसा पळयात आंकवार मोरेक जुजे कालती जाली मोच्यान आपल्या घरकाराक कालती जाली ती एक जाप काढला तेणी उठली आणि आपल्या कुसव्यांक असलेल्या बाळकाक घेऊन गाढवाचेर गेली गाढव कितकोन वयता हा सोका वयता पण कित बरे भाशे वयता बरे आज कारां बसोवन सुर स्मूथ वयता कितको वयता काटाक काटाक न्हू कितले दूख जाले आसतले बसलो कडेन पोटां भुरगीं आसा आख्खें हालता दूख जावंक ना आसतलें सोंपें जालें देख आम जाल्यार कितको दूख दाखयता घरकारा राव तूंय म्हाका रात्या मोद उठोवन वयला हांव म्हणालें जी हो मनशां सोय मोगाच्यान आमकां राग येतालोच आम किल्ल्याशा कामां राग येता आजकाल हे ना पूण सायपीण माय पड्यात कितली घालती ती मोगाचे तेका लागून तेजे बरे देंवसार आनी रावना देंवसरा खबर आहा हे उतर ताचे सोरी साकार जाला म्हूण देंवसराक खबर आसा कितें म्हणला आतांच वाचला ते पेद्रूचे हे जाकोबाचे चिटीन कितें वाचला गर्विश्टांक देव कितें कोत्तलो सोदरे वेले शेवटी जालो पूण खालत्यांक तो उपोट मापांनी कितें भरतलो दयालायेन भरतलो शक्तेन भरतलो ताका तो पदवी दितलो तेका लागून जेरेमियास आपूण भुरगो भुरगो म्हणटाना जेरेमियासाक देवान पदवी दिली कसली पदवी मोडूंक आनी फोडून उडोवंक उमटान उडोवंक नव्यान बांदूंक सगळ्या राष्ट्रांचे ताका जैत व्हरोंक ताका पदवी दिली कित्याक ताणें ल्हान आपल्याक ल्हान म्हणलो ल्हान म्हणलो ताणें म्हाका आज ल्हानाक हेच भाशेन देव विचून काडटा सायबीण माझ्या जिवितांत आमकां जाय तें शिकोवंक मेळटा मोगाच्यान जाय तें शिकोवंक मेळटा तरी तर आमी बारीक बारीक नियाळ आंकवार मोरेचो केलो जाल्यार जिवितांत ती कशी कश्टवली कशी जिवितांत ती फुडें गेली हे भाशेन बारीक बारीक चिंतलें जाल्यार आमकां जाय तें शिकप मेळटलें ताचे वयर एक शारांचो दुसऱ्या शारांक वचों इतलें सोंपें न्हय लांब वाट ती आतांच्या भाशेन न्हय हिंगतोन जुर्ग गाडी स्टार्ट मारली पावले आमी पूण तांकां चलोन वचोंक जाय आसलें न्हू आयज आमकां जाय तें सोंपेपण आसा मोगाच्यान जरी तर हें सोंपेपण देवान केलां जाल्यार आमच्या बऱ्याक केलां आदीं जेन्ना सोंपेपण आसूंक ना तेन्ना लोक देवाक कितें करतालो जायतो वेळ दिवंक पावतालो आदल्याची एक म्हणणी आसा उण न्हून होणे खूंय पावतात कांटार पावतात मोग आसल्यार हेच म्हूण आदल्याली म्हणणी देवाचो जो मोग आसा तेन्ना ही आमची जाणटी जावन ती खंयसर गेल्यार वेताली
रितीराक जावं आनी खूंय जावं चलोन चलोन ती वयताली वचनाली. तुम्ही आसात विटनस. तुम्ही वयताली न्हू वचोन आसली. एक बस आसतली अशी न्हू वचपाक. देव जाल्यार ते बसी रावो पडटा आसतले जाय तुका. कोणाले थोड्यांक सकाळी उठोन येवंक रावंक पडटाले. आयज मोगाच्यान सोंपेपण जालां जाल्यार देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय. हे सोंपेपणा वरवीं देवाक आमी भोव लागीं सरोंक जाय. पूण आज ह्या सोंपेपणाक लागून देवाक आमी पयस दवरला. तशेंच आनीक एक देवाचें उतर वाच. 1 Corinthians 4:7 काड. हालेलुया हालेलुया. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक तुम्ही रावतात. तो येसोर कसलोच व्हड गुण तुमकां उणो ना. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या दिसा तुम्ही अपराधा विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यंत थीर करून दवरतलो. देवान तुमकां आपल्या पुता जेसू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटूंक आपयल्यान आनी देव विस्वासी. म्हळ्यार तुमच्यानो देव कितें म्हणटा, हांव विस्वासी. ताणें आमकां सगल्यांक जेजूक एकवटूंक वेंचून काडल्यान. कसल्याच धर्माची ती जावं, पूण जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता तो जेजूक एकवटतलो. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता तो मनीस जेजूक एकवटतलो. आज जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरुया. ताच्या उतराचेर आमी नियाळ करून ताचे उतर घेवन आमी चलुया. तेच वेळार आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण येतलेंच. कितलें निराशीपण येयलें जाल्यार आमी निराशीपण घेवनूच रावचें न्हय. त्या जेजू वरवीं आमी कितें करूंक जाय, कितें करूंक जाय, ओदीक ओदीक आमी नितळ जावंक जाय. ताचे उतरा वरवीं आमी नितळ जाले हांव म्हणटा, ऑलरेडी नितळ जाले हांव. पूण जिवितांत जेन्ना आमी सांडटाव तेन्ना देवाचें उतर आमकां निटायेर हाडटा. तो एक आळसो कसो देवाचें उतर म्हणल्यार. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तर हेच मनान दवरुया मोगाच्यानो. आज जें कितें देवाचें उतर आमी आयकलां, सगळें व्हडपण आमी सांडुया. जिवितांत जें कितें आमी आयज ह्या जाग्यार घेवन आयल्या, जावं दूख खोश सगळें आज ह्या जाग्यार घालात. जेजूच्या हातान घालात, सायबिमाच्या हातान घालात आनी सगळें बदलतलें जिवितांत. सगळें दूख पिडा खोश सगळें घालात आनी सगळें बदलतलें. ऑटोमॅटीक सगळें बरेपण तुमच्या जिवितांत भितर येतलें. एकान एक ह्या वेळार इल्लोसो वेळ दोळे बंद करून जेजूच्या हातान घालात. सगळें सांगात जेजूक, आयज सगळें दूख जेजू, खोश जेजू, दुसऱ्यांक हांवें वायट म्हणलां जेजू, म्हजें जिवीत तुज्या नांवार बांदूंक हाडूंक हांव विसरला. म्हजें जिवीत तुज्या उतराचेर बांदून हाडूंक हांव विसरला. हे वेळार सगळें घाल जेजूच्या हातान. जेजू, हांव गर्वान बोल्ला, म्हजें सगळें वायट हांव येदे वेळार तुजे मुखार दवरता. सगळे पाटे हांवें चिंतलें हांवेनूच केलां. हें सगळें घडलां, हें सगळें हांवें केलां तें म्हजेच बळान केलां. पूण दोनया आयज तुज्या उतरा वरवीं म्हाका गमन आयलां, हांवें न्हय पूण तुवें करून दाखयलां जेजू.
तू म्हज्या सांगाताक आसाय जेजू. तू म्हजें बळ जेजू. तू म्हजी कृपा जेजू. तू म्हजी शांती जेजू हे वेळार. म्हाका शांती दितलो, हे समाधान दितलो कोणूच ना दुनिया संवसारान, पूण तूच आसाय. पूण आज तुज्या उतरांतल्यान म्हाका हें कळ्ळां, ती तुजी दयालाय तूं ओपोट मापांनी म्हाका दी सुम्या. तुजी दयालाय. तुज्या काळजांत जें आसलें तेंच म्हज्या काळजांत आतां आसूं दी दुनिया. हांव तुज्या उतराचेर पातयेतां. त्या तोंडा वरवीं म्हजें जिवीत कर सुम्या. त्या सुकण्या वरवीं म्हजें जिवीत कर सुम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस.